हांवें तुका काम दिलेलें तें सारकें केलें न्हू तुवें? होय मॅडम, सगळं झालंय, तू टेन्शन घे नाका. फकाणां बरो करता मरे तूं. अंकल अंकल किती झाला? अंकल उठ. काहीच ना बाबा, काय जाऊ ना, माझी चूक झाली बाबा. उठ अंकल उठ. काहीच परवा ना. उठ अंकल उठ. अंकल हे पोरी टेन्शन घेऊ आणि किती झाला आणि खूप येत आहे बाबा. बाबा काहीच ना बाबा, काहीच ना. हांव म्हजे दुवेक मेळोंक वेतालो. खूब दीस जाले बाबा, हांवें म्हजे दुवेक पळोवंक ना. ते मरे बाबा व्हडल्या ऑफिसान काम करता. हांव ताका मेळोंक वेता बाबा, हांव ताका मेळोंक वेता. ऑफिसान मेळोंक वेता जाल्यार हांव तुका पावयता. नाका नाका बाबा, तुका चडांत चड देव बरें करूं बाबा. हांव वेतालो म्हजे दुवेक. हांव एकटोच वेतालो. भोंगो बाबड्याचे इतलो पयसता तो आपले दुवेक मेळोंक आयला. दोनया हे ताचे मागणें पुरे कर. वय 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 आयज हांव म्हजे दुवेक पळयतलो आनी ताचे नदर घालून म्हज्या काळजाक धादोसकाय दितलो. वय हांव पळयतलो. किती को थिंगा बाबा. बाबा म्हजे दू भितर हांव हे ऑफिसान काम करता बाबा. हांव म्हजे दुवेक वखद पळोवपाक आयला बाबा. हांव ताका पळोवंक आयला. हांव तुमचे कांय चोरूंक येवंक ना. कंप्लेन करूं नाका बाबा नाका. हांव तुज्या पांयां पडटा बाबा. हांव म्हजे दुवेक पळोवंक आयला, तिचेर एक नदर घालूंक आयला बाबा. बाबा हांव चोरूंक येवंक ना. हांव म्हजे दुवेक पळोवपाक आयला बाबा. ह्या ऑफिसान म्हजे दू काम करता, तेजेर एक नदर घालूंक दी म्हाका बाबा. तुझे असो भिकारी आमच्या ऑफिसात चोर येताय. चोर तुम्ही आणि तू सांगता जेवढं काम हा म्हणून तुझे कंप्लेन करू चोरो येला कोण तुगे चोरू. बाबा बाबा म्हजे दुवेचे ना आल्विता, ते हांगाच काम करता. ह्याच ऑफिसात ते काम. हांव म्हजे दुवेक लिपोवन पळयतलो आनी वेतलो. तू हट. अंकल कितें जाला? हांव चोर न्हय बाबा, हांव चोर न्हय. हांव म्हजे दुवेक पळोवपाक आयला. तूं म्हाका चोर म्हणटा. हांव चोर न्हय बाबा, हांव चोर न्हय बाबा. लुईस हे कितें? हे पोरी ताका कित्याक भायर घालता? अंकल रोडो नाकाय कित्याक आयलो? बाबा आयज कितले दीस जाले हांवें म्हजे दुवेचे नदर घालूंक ना. म्हाका ताजो उगडास आयलो म्हणून हांव ताचे नदर घालूंक हांगा आयलो बाबा. सर तो चोर आणि किती गामले तो आलविटा घे पाय म्हणून सांगता. तो जायत पाट चोवपा आहे थिंगा आणि येतो एसो मनशा पाते पाही चोर तो. बाबा मनशाक पयल्यार गमना तुका. हांव जाणा अंकल तो आलविताचो पाय. वय बाबा वय. कांयच मेळना काय. हांव ताका आतांच आपयता. तुवें टेन्शन घेवपाची गरज ना. नाका बाबा नाका. तू ताका आपय नाका. नाका बाबा नाका. तू ताका भायर आपय नाका. ताजी नदर म्हजे पडली जाल्यार ते लोजेत पडटले बाबा. हांव ताचो बापूय म्हणून हांव वेता बाबा. हांव वेता. रोड नाकाय अंकल रोड नाकाय. बाबा बाबा हे पयशे हांव म्हजे दुवेक दिवंक आयलोलो बाबा. घे हे मातशे म्हजे दुवे लागीं दी आनी ताका सांगो नाका हांव आयलोलो म्हणून. अंकल ह्या पयशे तो ताचेशी पावतलेच, पूण आतां तूं हांगासर आयला. तुज्याच हाताने तुजे दुवेक पयशे दी. हांव तिका आतांच आपयता. नाका बाबा नाका.
ताका लॉस जातली हे पैसे तूच ताच्या लागीं दी. कांयच भियेनाका अंकल, हांव आतांच ताका फोन करता. अलविदा, मातशें भायर रे. हा अंकल, तुवें भिवपाची गरज ना, अलविदा येता. कोण तू? अरे तू हांगासर कित्याक आयला? म्हाका लॉजेक घालू? ना बाई, हांव तुका लॉजीक घालूंक येवंक ना, हांव तुका पयशे दिवंक आयलोलो. अरे हांवें तुका सांगलेले हे पयशे बँकान घाल म्हणून. तू हांगासर कित्याक आयला? म्हाका लॉज करू? ना बाई, हांव तुका लॉस करूंक येवंक ना बाई. बाय, बँकात घालतलो म्हटल्यार बँकातले म्हाका काम कळना, म्हणून हांव डायरेक्ट तुजेशी आयलो बाई. घे बाई. आता हो सांगा सोडलो आणि कोणाकूच सांगू नाका तू म्हजो पाय म्हणून. वेता बाई, वेता. हांव तुजो पाय म्हणून कोणाकूच सांगचो ना बाई, कोणाकूच सांगचो ना. राव अंकल, राव. तू खंयच वचो नाही. अलविदा, हे कितें? तुजो पाय तो, आनी तू तुजे पायक हे पुरी अपमान करताय? पूण सर पळय हाका, हो म्हजो पाय, हो ताचो बेस पळय. चोरीतून हे स्टाफाक गमले जाल्यार हो म्हजो पाय म्हणून म्हाका केदी व्हडली लॉस जातली सर. अलविदा, पाय तो तुजो. जर तर आयज तो नासलो जाल्यार तुवें म्हज्या ऑफिसाक काम करचें नासलें. सदांच पायक आपल्या बापाक रेस्पेक्ट दिवंक शीक. आयज तू जें कितें आसा तें फकत तुज्या बापायक लागून. इतले कोश्ट आनी त्रास काडून तुका वाडयला ताणें. आयज तू म्हज्या ऑफिसान कामाक आसा, वजान तुका आतांच कामाचें काडूंक जाता. आयजूच हांव तुका ऑफिसांतले काडटा. कित्याक? कित्याक तुज्यान तुज्या बायक रेस्पेक्ट दिवंक जायना. तुज्या बापायक तू अपमान करता आनी तुका हांव म्हज्या ऑफिसान कसो दवरतलो? नाका सर, प्लीज म्हाका माफ कर. म्हाका ऑफिसांतले काडी नाका प्लीज सर. नाका बाबा, म्हजे तुवें कामाचे काडी नाका बाबा. हांव तुज्या पांयां पडटा बाबा, हांव तुज्या पांयां पडटा. पयला अलविदा, हांवें तुका म्हटलें ऑफिसांतले काडटा म्हणून, पूण काळीच तुज्या बापायचें दुखलें. आयज तो कोणा पासत जियेता? तुज्याच पासत जियेता न्हय? तुजी जबाबदारी तू कशें विसरलें? अलविदा, तुज्या बापायक रेस्पेक्ट दिवंक शीक. कित्याक एक बापूय जावन आसा घराब्याचो एक मजबूत खांबो. चोय अलविटा, पाय तो गेलो. पाय गेवाल्यार तुका कांयच खबर ना, पूण वेळ उतरी पाय गेवाल्यार तुका जरूर कळटलो. पाय पाय म्हाका माफ कर. हांव चुकलें. हांवें तुका जाय तो दुखयलो, पूण हे फुडें हांव तुका केन्नाच दुखोवचें ना. आयज म्हाका गमन आयलें एका पायचो वालोर कितें तें. हे फुडें हांव तुका सगळी कुशालकाय दिवंक वावुरतलें. खरेंच म्हजे तुवें, खरेंच. रडो नाका पाय, रडो नाका. आतां ही तुजी धूव तुजो सांबाळ करतली. पियेना काय पाय, ही तुजी धूव आसतना. आतां हांव तुजो सदांच सांबाळ करतली. एक बापूय आपल्या भुरग्या पासत जायते सॅक्रिफीस करता. तोच बापूय आपलो घोराबो सांबाळता. आपल्या भुरग्या पासत रात आसलेले दीस करता. आपल्या आंगाची घाम वारोवन आपल्या रोगताचे उदक करता. पूण आमी भुरगीं आमच्या बापाच्या कोश्टाचो वालोर कितें पळय तो सजमनात. आमचो बापूय आमचे पासत त्याग करतात, पूण आमी ताका अपमान करतात. अपमानाच्या उतरांनी उलयतात. पूण भुरग्याच्या मोगा पासत तोच बापूय सगळे सोसून ओगी रावता. कित्याक तोच बापूय आपल्या भुरग्याचो मोग करता आनी ताच्या मोगा पासत तो कितेंय करूंक तयार आसता. कित्याक तो सजमता आपूण एक बापूय आनी बापाची जबाबदारी आपल्या तकलेर आसा. एका बापाची जबाबदारी कितें तें फकत एकटोच बापूयच जाणा आसता. जो कोण आपल्या बापायचो मोग करता तोच जाणा आसता बापायचो वालो.